नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार। हांव दीप्ती काकोडकर। आयच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। गोंयभर व्हडा उमेदीन मनयली रक्षाबंधन। भयणुलांनी आपल्या लाडक्या भावांक राखी बांदून तांचें तोंड केलें गोड। दवल्ले पंचायती लागसार आशिल्ल्या घराक पेटलो उजो। शॉर्ट सर्किट जावन उजो लागिल्ल्याचो अदमास। शेड आनी हेर वस्तू मेळून लाखांवयर लुकसाण। नुस्तेकारांनी दर्याक नाल्ल ओपून नुस्तेमारी सिजनाक केली सुरवात। आतां गोंयकारांच्या ताटांनी पळोवपाक मेळटलें नुस्तें। पणजूण वाठारांत राती उसरा मेरेन म्युझिक वाजोवपी क्लबांचेर करची कारवाय। सलग चवथ्या रातीक थळाव्यांचें आंदोलन चालूच। डॉक्टरांच्या संरक्षणा खातीर गोंय वैजकी कायद्यात दुरुस्ती करपाची गरज। दोतोरांची सुरक्षा म्हत्वाची। सरकारा वतीन सगळे तरेची घेतले खबरदारी। भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांची हमी। आनी कुळ्या दूधसागर धबधब्यावेली ट्रेकिंग दुसऱ्या दिसाय बंद। जीटीडीसीचे अध्यक्ष जीएफटीसी आनी राणा खात्यान जोड बसका घेवन हो विशय करचो सुटावो। गायडांची मागणी। आता खबरो विस्तारान। दवल्ले पंचायती लागसार आशिल्ल्या रायकारांच्या घराक सोमारा सकाळी अचकीत उजो पेटलो। उजो पालोवपी दळान बेगोबेग धांव मारून उजो नियंत्रणात हाडलो। शॉर्ट सर्किट जावन उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा। ह्या उज्यान शेडी सयत हेर वस्तूंचे लासून गोबर जाला। कॉल येयले 7:45 AM सकाळी मॉर्निंग की कॉल येयले की घरा उजो लागलो म्हणून। घरा उजो लागलो म्हणून ते कॉल दिले जयराम मुळगांवकर म्हणून। तेणी कॉल दितले आमी इमिडिएटली टर्न आउट केले फायर स्टेशना साकून आनी इमिडिएट विथीन 5 मिनिट्सा भितर हांगा पावले। मदीं मातशें ब्लॉक बी पडले आलेम सर्कल एलजी सर्कलाक इलेक्ट्रिसिटी सर्कलाक मातशें ब्लॉक पडले आमकां। ताका लागून मातशें एक 30 सेकंड सुमार लेट जालो। पूण हिंगेन पळय जाल्यार ओवर तेमची 1/2 आसा तो सेकंड फ्लोराचेर तेंची ते वॉशिंग मशिना उजो लागलो। एक दिसता त्या प्रमाणे दिसता की वॉशिंग मशिना ते शॉर्ट सर्किट जाले आसूं। शॉर्ट सर्किट जावपाक कारण आसूं शकता कित्याक ती उंदरांनी बी वायर खावन बी ताका ते शॉर्ट सर्किट जावंक शकता। ताका लागून तिणी आनी कांय नाशिल्लें तिणी बाकीचे आसले म्हणजे तेंची रोप आनी वॉशिंग मशिना इमिडिएट आमचे फायर फायटरांनी ते इमिडिएटली हें केलें फायर फायटींग करून उजो सगळो पालयलो। लॉस अशें कितलें लॉस अशें म्हणजे तशें म्हटलें ताका एक वॉशिंग मशिनाची आतांच्या रेटी प्रमाणे हें केलो जायत जाल्यार ताका एक 18 to 15,000 सुमार लॉसीस आसा। वॉशिंग मशीन ताकी कितल्याचें तें सांगूंक शकना न्हू। म्हारग सुद्दां आसूंक शकता। नांव कितें तुमगेलें? म्हाजें नांव हवलदार शेखर देसाय मडगांव फायर स्टेशन। गोंयभर रक्षाबंधन व्हडा उमेदीन मनयली। भयणुलांनी आपल्या लाडक्या भावांक राखी बांदून तांचें तोंड गोड केलें। जायते कडेन शाळांनी लेगीत रक्षाबंधन उत्सव मनयलो। पळयात। रक्षाबंधन म्हळ्यार भयण भावाच्या अतूट नातें सांगपी परब। ह्या दिसा भयण आपल्या भावाक राखयेचो धागो बांदून आपली रक्षा कर म्हूण मागता। गोंयान हो उत्सव व्हडा उमेदीन मनयतात। आमच्या डिचोलेच्या केशव सेवा साधना या संस्थेच्या ज्या विशेष शाळेत आज आम्ही रक्षाबंधन कार्यक्रम साजरो करता। रक्षाबंधन हो तसो जरी समाजान भाव आणि भयणीचो जरी उत्सव जरी असलो तरी आमच्या खातीर आम्ही हो एक कार्यक्रम वेगळ्या संधीची आम्ही लाभ घेता। ह्या कार्यक्रमात जे समाजान वेगळ्या प्रकारचे लोक असतात जसे आमचे हे जे स्कूल आसा हे विशेष भुरग्यां खातीर आसा
ह्या विशेष भुरग्यां खातीर संवेदना वाडच्यो, तांकां आपुलकी वाडचे अशें म्हणून आमी वेगळ्या वेगळ्या स्कुलांक आयच्या दिसा आमंत्रीत करता आनी एकामेकांक राखी बांदून जे स्नेह आसा जे आमी बंधुत्व जो भाव आसा, आमी एकमेकांचे भाव आसा, आमी मित्र आसा, आमी एक आसा, हो जो भाव आसा तो तेंच्या मदीं आमी तयार करपाचो प्रयत्न करता. आज आमच्या मदीं अस्नोडे हांगाचे डॉक्टर केशव वैरा मेडकेवार शाळेची भुरगीं आसा, तेंच्या बरोबर आमी हो रक्षाबंधन कार्यक्रम साजरे करतात. एकमेकांक आमची भुरगीं आनी तेंची भुरगीं एकमेकांक राखी बांदतले आनी आमी एकाच समाजाचे भाग आसा, आमी सगळे एक आसा हो भाव तेंच्या भितर वृद्धींक करतात. राती उसरा चलपी लावड म्युझिक बंद करतले अशें सरकारान सांगिल्लें. सरकाराक जमना तर पोकी आश्वासनां तरी कित्याक दिता असो अणजुणकारांचो प्रश्न. सेगीत चवथ्या रातीकूय आवाज प्रदुशणा आड अणजुणकारांनी रस्त्यार देवन आंदोलन केलें. Noise pollution is killing us. तुम्ही सुसायडल मिशनाचेर हा कितें रे? इट इज द एंड ऑफ द गेम. आवाज सोसूंक जायनासलो, वायब्रेट जातालें घर. दॅट द लिमिट ऑफ आवर पेशन्स इज ओवर रे. और आर यू इटिंग द्या शेट? प्रमोद सावंताक डायरेक्ट सांगता, डोंट टेक द रिस्क विथ पीपल्स लिमिट. आवाज सोसूंक जायनासलो, वायब्रेट जातालें घर. सकयल साकून टॉप. हिंगा सगळे हफ्ता पावपाल्या, कमिशन पावपाल्या. हांगा तुमचे एवरी नायट सनबर्न जावपाक लागला. कायदो कितें यार्ड स्टिक्स डिफरंट केल्ली आसा कितें सरकारान? हे प्रमोद सावंताक आयकूंक येना. ऑल लवर्स हू लव गोवा, वी शॅल ओवरकम. वी शॅल ओवरकम. वी शॅल ओवरकम someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. व्हडल्या आवाजात म्युझिक वाजोवपी क्लबांचेर कारवाय करची म्हणून हणजूणकारांनी सेगीत चवथे रातीक रस्त्यार देऊन आंदोलन केले. सगळे नेम फाट्यार मारून राती उसरा मेरेन हणजूण वागातोर वाठारांतल्या क्लबांनी व्हडल्यान म्युझिक वाजयतात. कागाळी करूनय ह्या क्लबांचेर कारवाय कित्याक जायना? पुलिसांचेर कोणाचेर चेपण आसा काय कितें अशे साबार प्रस्न उपराशीत हणजूणच्या लोकांनी पुलिशेक घाम काडलो. व्हडल्या आवाजात म्युझिक वाजोवपी क्लबांचेर कारवाय करची म्हणून लोकांक सेगीत 4 दीस बोवाळ करचो पडटा. इतले सगळे करूनय पुलीस आनी प्रशासन कानार केस ओडून वग्गी आसा हाचो अर्थ कितें असो प्रस्न उपरासले बगर रावना. To do with these 200 people who are gathered here, whose mothers are screaming at home, whose children have died. तुम्ही suicidal मिशनाचेर हा कितें रे? Can't you all stop these 5 bingtakar from blasting music? Or are you eating their shit? 2 महिने झाले. 1 महिना झालो मरे PI ट्रान्सफर केलो म्हणून. Why don't you have a PI here now? Are you going to wait? Suspended. For Christmas and New Year also and take money? And then dismiss some small staff who's there? पळय रे, BJP पळय हा न्हू. आणि प्रमोद सावंताक डायरेक्ट सांगता, डोंट टेक द रिस्क विथ पीपल्स लिमिट. तुमकां कोण मरे तोपतलो हुंच्या मिटिंगीक? इट इज द एंड ऑफ द गेम. तुमचे कितें जालां न्हू मरे, टर्मिनली इल पेशंट जालो न्हू, मोतात म्हणटा न्हू, तो इकडे हा आनी तिकडे हा म्हणटा. बट डोंट पुट अस एट रिस्क फॉर ऑल दी शिट दॅट दे आर क्रिएटिंग हियर. निवडून येयले कोणाचे रे तुम्ही? कोणाच्या कुस्तार निवडून येयले रे? सवण जावपाक येयलेले मरे हे दुकोर तुम्ही हे येयलेले मरे? And you supposed to listen to these people? You think we have come here to pass our time? I'm just cautioning you. I don't need to warn you. I'm just cautioning you that the limit of our patience, of these people's patience is over. याच्या फुडें कितें जातलें ते तुम्ही भोगतले आनी तुम्ही बोसत्यात आमकां नक्षल म्हणटना. कायदे घुसपायन दवरलो आहे. कायदा मंत्री हांवें सांगलो कायद्या मंत्री जावा ताका जाय फोड लावपाची गरज आसा. कायदे घुसपायन दवरलो आहे. आज कायदे घुसपायन दवरले म्हणटरी सगळे बॉल पास करीत आहे. इट इज नॉट रॉकेट सायन्स. इट इज नॉट रॉकेट सायन्स. इट इज व्हेरी क्लियर. इफ यू डू नॉट फॉलो द लॉ, देर आर सफिशियंट लॉज.
जर जर अरविंद केजरीवाला तुमच्यान कांय कोण आसना विथआउट ट्रायल विथआउट डुईंग एनीथिंग तुमच्यान भितर दवरूंक जाता जाल्यार हें सगळें आज बंद करूंक जायना तुमकां आनी कितें जाय हा अरविंद केजरीवाल मनीष सिसोदिया तुमकां भितर घालून दवरला नो ट्रायल नथींग वेर इज द लॉ जाल्यार हें तुमचो भितर इंटेंशन आहा नियत म्हणटा हिंदीन इंटेंशन टू डू थिंग्स रायट फॉर द पीपल हू हॅव वोटेड फॉर यू जे लोकांक तुका मत मारला तुमगे 2000 देखून घेवन जावं पूण तोच लोक जर एक भेर जालो कूड जालो तो 2000 घेवपाकूय पावपाना तुका वोटूय मारपाक पावपाना सो दिस इज द परिस्थिती आय थिंक टुडे वी हॅव टू एन्श्योर that we will fight this battle and we have to remove this sick government. सकल साकून टॉप हिंगा सगळे हफ्ता पोवपाल्या कमिशन पोवपाल्या इट इज टायम टू चेंज एंड रिमेंबर एंड वालोर तुमकां आयज लोकांनी तेणी चिंतची आनी कितें म्हणून की स्वप्नेश आयला प्रतिमा आयला लोक एकठांय जाल्यार म्युजीक बंद करा आय चॅलेंज यू दिस नॉट गोना स्टॉप आनी 2 दिसांनी परतून स्टार्ट जातले हेंचे हफ्ता जेन्ना घेवपाचे बंद जातले पळय तेन्ना ते बंद जातले सो दीस पीपल आर रिस्पॉन्सिबल फॉर इट These people are responsible. All, even the bureaucrats, the police, everyone is hand in gloves here. Absolutely. There's prostitution going on here. There are drugs. There are dope parties going on here. बारीक मनशाचे एक वोंटी माचे मुखार गेल्यार पुलीस येता, ज्युडिशियरी येता, केसीर घालता आणि हे कितें आणि हे कोणाक फायदो करतात हे आमच्या गोंयकारांक लुकसाण करतात. We are talking, we are opposing 1 day, 3 days sunburn. But remember, हांगा तुमचे every night sunburn जावपाक लागला. God knows how many youth are dying over here. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. महिला दोतोरांचेर कोलकातात जाल्लो अत्याचार हो दुर्दैवी आसा. डॉक्टरांच्या संरक्षणा खातीर गोंय वैजकी कायद्यांत दुरुस्ती करपाची सामकी गरज आसा. दोतोरांची सुरक्षा म्हत्वाची आसा ते खातीर सरकारा वतीन सगळ्या तरेची खबरदारी घेतली अशी हमी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. ममता बॅनर्जी तिचे सरकाराच्या नेतृत्वान आयज थंय पळयता आमी की ह्या तरेची तिचे सरकार आसतना ह्या तरेची घटना जे घडल्या आनी आयज डॉक्टर सगळे कडेन रस्त्यार आयिल्ले आसा इन सपोर्ट ऑफ ते डॉक्टर जेची मृत्यू जाली आनी ह्या तरेचे भयानक परिस्थितीन तिची मृत्यू जाली आनी हे TMCचे सरकार जे आयज थंय राज्य करता म्हाका दिसता की ती महिला आसून तिका महिलाचे सेंटिमेंट कळना हे सगळे गोष्टी राजकारणाच्या दृश्टिकोनान पळोवपाची गरज आसता. आयज आमी गोंय राज्यान आमच्या डॉक्टरांक आमी कमिटमेंट दिता की डॉक्टरांचे जे कितें प्रोटेक्शन जे कितें CCTV कॅमेरा जे तेंचे विचार आहात जे तेंचे विचार ते रेझोनेट करता तेंचे विचारधारा की आमी वी सपोर्ट द डॉक्टर्स इन कॅलकटा तेंचे सेंटिमेंट जे कितें घटना थंय घडल्या आमचो बी डॉक्टरांक पूर्णपणे पाठिंबो आहा. आयज आमी डॉक्टरांचे बरोबर रावतले आनी जे कितें गोंय राज्यान आमी सगळे गोष्टी आमी केल्ले आसा. पयलींच्यान वेगवेगळे जे गोष्टी जे डॉक्टरांची कितें इच्छा आसा आयज आमचे डॉक्टर्स इन सपोर्ट ऑफ द डॉक्टर्स इन कॅलकटा आनी मेडिकल आमचे फ्रेटर्निटीचे सगळे लोक जे आयज कलकत्ता ते आयज रस्त्यार आयिल्ले आसा कारण ह्या तरेची भयानक गोष्टी जेन्ना ह्या तरेची घटना घडटा अक्षरशः मनशाच्या डोळ्यांतल्यान रक्ताचे आंसू भायर येता आनी आयज ती एक महिला मुख्यमंत्री आसतना तिचे नेतृत्व सकयल ते सरकार ह्या आमचे ते डॉक्टर कम्युनिटीक प्रोटेक्ट करूं शकना हे एकदम दुर्दैवाची गोष्ट म्हणजे आनी कसलें सरकार चलयता म्हाका खबर ना. आमच्या गोंय राज्यान CCTV पासून आमचे डॉक्टरांचे जे कितें मागणी आहा ते आमी ते आमचे डॉक्टर बरोबर आमी आसा सरकार डॉक्टर बरोबर आसा हांव हेल्थ मिनिस्टर म्हणून तेंचे बरोबर आसा आनी आयज आमी जेन्ना आमी आमचो कायदो स्टेट सब्जेक्ट असल्या कारणान ट्वीक करपाची गरज आहा ते ट्वीक करून आमी प्रायवेट हॉस्पिटलाची सिक्युरिटी आनी महिला डॉक्टरांची सिक्युरिटी आमी प्रोटेक्ट करपाक प्रायवेट हॉस्पिटल भायर आमी दवरचे ना फक्त सरकारी हॉस्पिटलाचेर उलोवपाक हांव आयज तुमकां आपूंक ना. प्रायवेट हॉस्पिटलाक बी आमी तांकां एंगेज करून प्रायवेट हॉस्पिटलाची बी वेगळे तरेचे नियंत्रण वेगळे तरेचे मेकॅनिझम करपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. पण दुर्दैवाची गोश्ट की एक महिला मुख्यमंत्री आसून महिलांचे दुख्ख आनी ती भावना ती पळोवंक शकना आनी म्हाका दिसता की सगळ्या गोष्टी राजकारणाच्या दृश्टिकोनान पळोवपाची गरज ना पूण आमच्या राज्यान एक आमच्या गोंय राज्यान आमी आमचे महिला डॉक्टर्स आनी महिला जे डॉक्टर्स आनी महिला स्टाफ हांकां योग्य तरेचे प्रोटेक्शन आनी वेवस्थीत ह्यो गोष्टी करपाक आमी प्रयत्नशील आसतले. कुये दूधसागर धबधब्यावेली ट्रेकिंग दुसऱ्या दिसाय बंद. गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळान दूधसागर धबधब्याचेर ट्रेकिंग करपा खातीर 177 रुपया वाडयिल्ल्यान गायडांनी नाराजी उक्तायल्या. GTDCचे अध्यक्ष GFDC आनी राना खात्यान जोड बसका घेवन हो विशय सुटावो करपाची मागणी गायडांनी केल्या. कुळेच्या फामाद दूधसागर धबधब्याचेर ट्रेकिंगेची फी वाडयिल्ल्यान गायड्सांनी तिडक उक्तायल्ली. आयतारा लेगीत गायड्सांनी ट्रेकिंग बंद दवरली. गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळान ट्रेकिंगे खातीर वाडयल्ली फी फाटीं घेवची म्हूण गायडांनी मागणी केल्या. म्हणल्यार आमी सगळे आयज गायड सगळे जमा जाला कित्याक की आमी आयज दूधसागर वचपाना आयज आमचो दुसरो दीस पण आमी कोण दीस आयचे दीस गायडिंगाक वचना
आणि फाल्यां बी वचपाना परवा वचपाना जो पर्यंत आमची मागणी जी आसा पळय 177 रुपया आणि ते 50 रुपया जो त्या पर्यंत ते मायनस करना म्हणजे ते कॅन्सल करना तो पर्यंत आमकां कोणीच गाडी वॉटरफॉल वचपाना. जे ट्युरिस्ट येता हांगा ट्युरिस्ट खूब येता सगळे जाण विचारता वॉटरफॉल वयता पूण आमी हे कितले येता ते टायम जावन येता काय कशें येता टायम जावन येता 10 जावन 10:30 आपल्याक आनी धांक बंद आसता हांगा बंद. पण तुमी कितें मागणी धांक म्हणजे फॉरेस्ट गेट बंद. आमकां मागणी कशी आहा 6चो टायमींग सकाळची 6 ते ते 12 स ते 12 हय. आणि आमचो हो GTDC चार्जीस जावं GFDCचे 50 ते प्रोविजन कांयच नासल्या कारणान आमकां तें कांय नाका. कितें प्रोविजन तें आसा कितें दिता सरकार कितें दिता जाल्यार तें आमी दिवपाक तयार आसा. तुमकां दिसता की तुमची एक मिटींग बी जावची अशी दिसता तुमकां आमकां दिसता. ते मिटींगेन कोण कोण येवचो असो आमगेलो आमदार लाडको आमदार आमचो PI GTDCचो चेअरमॅन तो कोण आमचो प्रणव साहेब जेफ्रीस. RFO आमगेलो सिद्धेश नायक हे सगळ्यांनी आमचे कडेन मिटींग घेवची आणि आमी पंचायती मिटींग सरपंच तुमी सगळे एक कडेन रावन मिटींग आमी सगळे गायड आमी बरोबर उलयता आणि आमदारा कडेन स्वता हांव उलयतलो ह्या आमदारान म्हाजी मागणी आमच्या सगळ्या गायडा वाटेन. ट्रेकिंगे खातीर पर्यटन उदरगत महामंडळान 177 रुपया, रान महामंडळान 50 रुपया, रान खात्याचे 100 रुपया, गायडां खातीर 200 अशें सगळे धरून 527 रुपया ट्रेकिंगे खातीर येवपी पर्यटकांक दिवचे पडटात. दूधसागर धबधब्यार येवपी ट्रेकर्सांक कसली सुविधा उपलब्ध ना, पूण ह्यान फुडें सगळे सुविधा उपलब्ध करून दितले म्हूण गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाच्या कर्मचाऱ्यान सांगले. सांगा ट्रॅकिंग जे कोण आसलेले ते बंद आसले आयच्यान बंद म्हणटात म्हण आयज बी कोण गेले काय म्हणटा कोण वचना न्ही. किती फी आहा बी हांगा बी तुमची फी आमची GTDCचे 150 रुपया प्लस GST प्लस GST 18% 175 जाले प्लस GFDCचे आसतले 50 रुपीज आणि फॉरेस्टाचे 100 टोटल मेळून 327 327 प्लस गाडाची 200 गायडाची जाय 527. 527. ओके आणि वयर किती बी सुविधा आसा तुमच्या मार्फत वल्ल्यान तुमी गेला म्हणटरे तुमी हांगा ट्रॅकिंगाची वल्ल्यान हांगा बुकींग करता कशें कितें हांगा ऑफिस कुळ्यान एक आसा न्ही रे रिसिप्ट आसा रिसिप्टाच्यान घेता म्हणजे हांगा कितें लोक गेस्ट हांगा येता तर गॅस डायरेक्ट रानांसून तशें येता भायल्यान येता भायल्यान येता. मागीर तुमी ताका हांगा कितें प्रोवायड करता मागीर तिकेट आनी रिसिप्ट आसा कितें आहा रिसिप्टीची रिसिप्ट आसा तेजेर GTDCची GTDCची आनी आनी तांकां सुविधा कितें आसा भितर सुविधा सद्या पर्यंत ना आतां GTDC मार्फत कितें आसा आतां सद्या पर्यंत ना आतां स्टार्ट जाला न्हू 2 दीस जाले मागीर इतले पयशे कशे तर ते स्टार्ट जावन आतां जातले न्हू हळूहळू सगळें जाता न्हू. ओके ट्रॅकर कोण आसा पळय तांकां कितें GTDC मार्फत कितें दिलां बीन शूज जावं जॅकेट जावं कितें आतां तेंचे येवपाचें आसा तर फंक्शन आसतलें 22 तारखेक म्हणटाले ते पूण आसा हय तांकां मेळटलें सगळें 288 जाणां हय 288 न्हू 256ची ट्रेनींग जाला 256 जाल्यार ट्रेनींग 288 लिस्ट नांव आसलें. आमी कुळ्या आसा ज्या जाग्यार हांगा एक जगप्रसिद्ध असो वॉटरफॉल आसा त्या वॉटरफॉल पळोवपा खातीर भरपूर हांगा गेस्ट कुळ्यान येता. आनी दुसरें म्हणजे कालच्यान जे फॉरेस्टान नेमणूक केल्ले गायड आसा 286 अशें कितें गायड आसा तेंची नेमणूक केल्ली आसा आनी 286 गायडांक हांगा जे ट्युरिस्ट येतात तांकां ते 286 गायड घेवन हांगा प्रत्येक एकटो 8 जाणांक व्हरपाची तांकां रुल्स घातलेले आसा. त्या रुल्सार प्रमाणे तेंच्यानी चालू करपाक गेल्ले पूण अक्षरशा पळयलें जाल्यार GTDCची रेट आसा आनी जी GFDC रेट आहा पूण ते रेट मोठ्या प्रमाणात लायल्या कारणान हांगा तांकां कसल्योच सोयी ना सुविधा ना जावं ट्रॅकर म्हणून कोण नेमणूक केल्या तांकां कसलीच सुविधा दिवना. अशें आसतना तेंचेर हे जी रक्कम लायल्या ती भरपूरशी दिसता तांकां. ट्युरिस्ट जो कोण येता गायडींग करपाक वयता तो तेंचे कडेन झगडटा आनी इतले पयशे कित्याक ते तितले पयशे कित्याक अशें म्हणटा. पूण संबंदीत जो आमचो GTDCचो चेअरमॅन आसा आमदार डॉक्टर गणेश गांवकर हो सर्वसामान्याचे प्राण सोडपाक अग्रेसर आसा. पूण हितून कितें जाल्लें आसा की तो म्हणटा की 500 रुपया दिता ते गेस्ट दिता तांकां कित्याक कांयच लागना तेन्ना तेंच्यांनी कोणी दादागिरी करची न्हू असो तो उलयता. पूण तेजी कोणी दिशाभूल केल्या लोकांनी त्या तेंच्यांनी करची न्हू अशी हे गायड हांगा सांगता. तेन्ना आमचे कडेन एक बरी मिटींग घेवची. मिटींगे आमी सगळे आसता आनी आमकां सगळे डिपार्टमेंटाचे जे कोण ऑफिसर लागतात त्या सगळ्यांनी हांगा येवन मिटींग घेवची. गोमंतक TV खातीर कुळेंच्यान एकनाथ खेडेकर. मांद्रे पोलिसांनी घोळे वखदा तस्करी प्रकरणात सय्यद आसिफ जिब्रानाक अटक केली. ताच्या कडल्यान सुमारे 1.5 लाखाची 4.64 ग्रॅम घोळे वखदा जप्त केली. सय्यद जिब्रान आगरवाडात चोपडे घोळे वखदा विकपाक आयिल्लो तेन्नाच ताका पुलिसांनी अटक केली.
सायबर फटवणुकीचो आता एक नवो प्रकार मुखार आयला. लोकांक फोन करून तांचे विरोधात उच्च न्यायालयात समन्स प्रलंबित आशिल्ल्याचे कांय जाण सांगतात. देखून अशे तरेचो फोन आयल्यार लोकांनी 1930 चेर फोन करून कागाळ करपाचें आवाहन सायबर क्रायमान केलां. नमस्ते, यह हाई कोर्ट का नोटिफिकेशन है. आपके पास एक सम्मन अभी तक एकत्र नहीं किया गया है. कृपया इसे यथाशीघ्र एकत्र करें. सम्मन जानकारी के लिए कृपया 1 दबाएं या आयुक्त से संपर्क करने के लिए 0 दबाएं. Hello, this is the notification from High Court. You have a subpoena not yet been collected. Please collect it as soon as possible. For subpoena information, please press 1 or press 0 to contact Commissioner. नमस्ते, यह हाई कोर्ट का नोटिफिकेशन है. आपके पास एक सम्मन अभी तक एकत्र नहीं किया गया है. कृपया इसे यथाशीघ्र एकत्र करें. सम्मन जानकारी के लिए कृपया 1 दबाएं या आयुक्त से संपर्क करने के लिए 0 दबाएं. आता जो तुम्ही फोन कॉल ऐकलो असो फोन कॉल तुमकां येऊ शकता. हो नवीन प्रकारचो फ्रॉड जावन आसा, त्या खातीर जागरूक जायात. पयलीं फोन येताले की तुमकां तुमचे बायक किडनॅप जाला, बाबू किडनॅप जाला, तुम्ही पैसे दियात. पूण आतांचे जे फोन कॉल्स जे आसा ते तुमकां येतले की तुमचे कोर्टाचे समन्स उरल्या, तुमकां नोटीस येयल्या, त्याचे पयशे भरपाक उरल्या. 0 दाबा, 1 दाबा. पूण अशें कांयच न करता तुम्ही जागरूक जावपाची गरज आसा. सायबर क्रायमान हो ऑडिओ कॉल मुद्दाम पब्लिश केल्लो आसा. अशे फोन कॉल जर तुमकां येत जाल्यार तुमी जागरूक जायात आनी 1930 ह्या हेल्प नंबराचेर कॉल करा. नाल्यार cybercrime.government.in ह्या सायटीचेर वचून तुमची कंप्लेंट तुम्ही रजिस्टर करू शकता. जागरूक जायात, सतर्क रायात आणि सावधान रायात. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव नेक्स्ट पंडित. मडगांव नगरपालिकेत एका फाटोफाट एक आर्थीक घोटाळ्याची प्रकरणां मुखार येत आसा. फेस्ताच्या सोप्याचे 17 लाख भायल्या भायर गायब करपाचे प्रकरण ताजें आसतना तो वायफाय बिलाचे 17,000 रुपयांचे नवे गुड्डुलसां उक्ताडार आयला. ह्या प्रकाराक आदलो मुख्य अधिकारी जबाबदार आशिल्ल्याचो आरोप नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान केलो. मडगांव नगरपालिकेत फेस्ताच्या सोप्याचे 17.5 लाख रुपया भायल्या भायर गायब करपाचे प्रकरण ताजे आसतनाच आता वायफायाचे गुड्डुलसां उक्ताडार आयला. मडगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान हो प्रकार उक्ताडार हाडला. नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकराच्या कोतान ह्या प्रकाराक आदलो मुख्य अधिकारी जबाबदार आसा खंय. 17.5 ते हांव वसूल करतलो. तातूंत आमचो एक्सिक्युटीव चीफ ऑफिसर खूबसो जबाबदार आसा. हांव ते वसूल करतलो. 17.5 जाल्यार तातूंत 17,000 17,000ची फॉर्जरी जाल्ली कडेन. म्हज्या म्हायती प्रमाणे कशें आसा पळय, 17.5 लाखाची तुमकां पयलीं ब्रीफ केल्ले कडेन आसा. ज्या वेळार म्हजे नदरेक आयलें तेन्ना वेळार हांवें तें ओपन केलें. नाल्यार तें आज पर्यंत जो पर्यंत कोणा कडल्यान लिपून उरता आशिल्लें. म्हाका दिसता गोमंतकान म्हजे इंटरव्यू घेतिल्लो. 17.5ची आनी एक भानगड जाल्ले कडेन आसा. हांव सांगता तुमकां. आनी तातूंत भितर ह्याय चीफ ऑफिसर त्या चीफ ऑफिसराची इनवॉल्वमेंट आसा. कळ्ळें न्ही? वायफायाचें करेक्ट. वॉचर एक नांवान केल्ले कडेन आसा आनी चेक एक नांवान काडिल्ले आसा. आतां 17,500 हे डायरेक्ट मडगांव म्युनिसिपालिटीचे जे वायफायाक बील पे करपा आशिल्ले तें बील पे करता म्हणून आपले नांवार चॅक काडिल्लो आसा आनी हाजेर जो पयलींचो CEO आशिल्लो ताजी सायन आसा आनी हे पयशे जे 17,000 आशिल्ले तेय बी योगेश शेटकराच्या एकावंटाक गेल्ले आसात. आज चेअरपर्सनाक आमी ह्या बद्दल विचारलें तेन्ना चेअरपर्सनान सांगलें की 17.5 लाख आपूण कशेंच मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या उदकां वचपा दिवपाना, आपूण हे रिकवर करतलो. पूण हाका जर कोण जबाबदार आसा जाल्यार तो फॉर्मर CEO गौरीश सांकवाळकर, कारण हाजे अंडर हें सगळें जाल्लें आसा. आनी तांणी एग्जाम्पल दितना हें 17,000चें एग्जाम्पल दिल्लें आसा की कशें मडगांव म्युनिसिपालिटीचे 17,000 आनी आपल्या डायरेक्ट पर्सनल एकावंटाक घाले. म्हणजे जो चॅक म्युनिसिपालिटीच्या एम्प्लॉईचेर काडलो आनी ताजेर सायन आशिल्ली ती गौरीश सांकवाळकराची. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मलकानेकार. मोर्चे बेकायदेशीर दोंगर कापणी आणि जमीन रूपांतरण प्रकरणात जे कोण घुसपल्यात तांचेर कारवाई जावची अशी मागणी मोर्चे भाटीवाडीतल्या थळाव्यांनी केली. गांवच्या अस्तित्वाचेर हावळ येवची न्हय या उद्देशान मोर्चेच्या थळाव्यांनी गांवच्या मानाच्या देवाक गाराणे घाले. जी जमीन ही हडप केल्ली आसा आणि जे प्रॉपर्टीन जर आमी वयतलो जाल्यार आमकां ते वचांक दिनात. इतकी वर्सां केस चलता, 14 वर्सां जाली, तेचेर कोणीच हें करूंक ना, काम बंद आसला. आणि काल जो सरपंच जालो हेणी एनओसी दिली आणि त्यांनी काम स्टार्ट केला. सगळा फोडून घालून त्यांनी
विल्हेवाट लायली जमनीची अख्खो डोंगर फोडलेलो आहा त्या वक्ता हेचेर गव्हर्मेंटान आणि आमच्या आमदारान लक्ष घालून तसोच प्रमोद सावंतान भितर लक्ष घालून ह्या गरिबांक आमकां न्याय दिवचो इतक्याच हेंचे कडेन मागता. दुसऱ्या कालसालिंगा बोंबले भरणी तो आज 12 पंचायतन देव जेव्हा तू जवाचा खाळ केले चतुर्सीमा आकारलाय खातापुताची मर्यादा मानले देव पंचाकृत पुरी येतो भरिंगा त्याप्रमाणे तू कांदिवस वस आणि आज जेव्हा कांदिवस तो आज ध्या लेकरांची राखंडा ज्याप्रमाणे जेव्हा आज तू पूर्वाचो दे देवचा अवघड सवासी आज तुझ्या येलीच्या फळाने तुका अमृताचा फळ डोवला तर कित्यासाठी आज जी त्यांची जागा द्यावा आज पूर्णपणान घेऊन द्यावा आपणाच्या सुवाजी करून लेकरांक हे वागपाचे बंद केल्ले आहा रस्तो केल्लो आहा आज त्या थोल्ल्या वाडा वयलो वचांक देवा कोणाकच वाट ना थोल्ल्या वाडा कडेन जर वयतलो तर देवा आज पूर्वाचो जो काय चाळो मेळो आहा तो सगळो देवा भायर दवरचो पडटा थोल्ल्या वाडाच्या हातीन दिवंक मेळना त्याच प्रमाणे आज जा काय आहा तो देवा आज रस्तो बंद करून आज तो अग्रवाल आणि कोण प्रीतम रेड्डी आज ह्या आणि घाई असे हे 3 मनीस आहात ह्या 3 मनशांनी संपूर्ण जमीन हडप करून आज लेकरांच्या तोंडार पान फुसलेला आहात आणि तितून जेव्हा कोणी मिनिस्टर असू आमदार असू कोणी असू काय लागाना आज माझा जो पूर्वज आणि जाणट्यांनी काय अक्रेकला आहा आज ह्या लेकरांचा भाटियेकारांचा त्या भाटियेकारांचा त्यांना तू दिवंक जाय अशा पद्धतीन तुझ्याकडे मागणा मागतोय आणि हे कोण जेव्हा गावासून कोणी असू पंच असू किंवा देवा मंत्री असू आज तेजो सो तू घे आणि ह्या तिगांक 3 दीस जावच्या पयलीं देवा शासन करून तुझ्या थंय हाडटले जाल्यार तू खरो देवा आज 12 बंदराचो धनी राखणदार आज तू खांदी वच हितकारी असं तुझ्याकडे मागणी मागते ती मान्यता. लंच टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर आम्ही लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.